कोणाचें घर मोडलां तुमचें गेल्लें? हय, आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा डेप्युटी कलेक्टराक की वचून इन्स्पेक्शन करचें म्हणून, आनी ते तलाटीक जो लोकल तलाठी आसा तो इन्स्पेक्शन करतलो. सरपंच वचून पळयल्लें आसा घर कितें जाल्लां तें, इम्पॅक्ट कितें जाल्लो आसा. सो हेजेर ऑलरेडी आमी सांगलेलें. तांकां ते फास्ट रिलीफ. हय, आयज आमी झिरो आर मेन्शनूय घातलेलो आसा की अशें जे कितें हांगाय न्हू बाकी कडेन केसी, खूब कडेन केसी जाता, तांकां फास्ट रिलीफ दिवचो म्हणून, जे करून तेंचे घर रिपेर जावं कितें आसा ते बेगाच्या बेगीन करूं शकता. काल तुमी हेचो ड्रग्साचो इश्यू पण खूब हे केला. काल आमी ड्रग्साचो विशय काडला आनी तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. जे उतरां दिवपाक जाता आमकां, जे आन्सर दिवपाक जाता ते सारके आन्सर दिल्ले ना, आनी जेन्ना आमी विचारपाक वयता तेन्ना बेश्टोच बोवाळ घालता. सांजचे वचून जेन्ना हांव लेट वचून वचून आमी हें करपाक आमकां विचारपाक चान्सूच दिना. सो अशें जे जाल्लें आसा जो सरकार बीजेपी सरकार आसा तो टोटल एक्सपोज जाता. जे ते आमी जेन्ना रियलिटी दाखयता, आमी फॅक्ट्स दाखयता, आमी अशें बेश्टे वाऱ्यार उलयना, फॅक्ट दाखयता तेन्ना खंय ना खंय तांकां खलबली जाता, ते खंय ना खंय आपूण जाता तेन्ना तेंच्या भितरले खंय उठ्ठा सगळे सगळे तेंचे मिनिस्टर आमदार उठ्ठा आनी बेश्टो बोवाळ करपाक ट्राय करता. आनी आयज तुमी पळयलां आसतलें, सगळ्यांक खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा की कशें ड्रग्साचो प्रमाण वाडलेलो आसा आनी कशें सप्लाय जाता स्कुलाच्या भायर जावं कॉलेजीच्या भायर, हें सगळ्यांक खबर आसा. हे नवी गोश्ट न्हू. आनी हे तेंच्या आमदारांक वचून सांगलें, तेंच्या आमदारान वयल्यान सांगलेलें पयलीं की लिस्ट आसा म्हणून आपल्या कडेन, ती लिस्ट कित्याक दिवंक ना म्हाका खबर ना. ती सीएम विचारपाक जाय, सीएमान लिस्ट एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक आयज कितलीशीं भुरगीं आसा ते आयज पिड्ड्यार जातात, तितून ड्रग्स घेतले जाल्यार पिड्ड्यार जाता. आमकां कितलीशी कंप्लेनी पेरंट्सांच्यो येता अशें जाल्लें आसा. तें सरकार आसा, कंप्लेन्स हेंकां दिता, मात तितून फायदो कितें आसा? आतां काल तुमी पळयलां आसतलें, आन्सरूच दिल्लो आसा तितून सांगता की Goa is a touristic state and drugs is common म्हणटात, आतां बाकीच्या स्टेटींनी आसा म्हणटा. सो हितून ते दाखोवन दिता की ड्रग्स आसा आनी ड्रग्स तुमी हें प्रमोट करता. हय, हेल्थाचे इश्यू आसा, हेल्थ आसा, डीसीपी आसा, फॉरेस्ट आसा, मागीर आमचो अर्बन डेवलपमेंट आसा, वुमन्स एंड चायल्ड. सो हे खुबशे डिमांड्स आसा, हितून आमी खूब उलोवपाक जाय, टायम आमकां दिवपाक जाय. प्रॉब्लम कितें जाता, आमचो मायक बंद करता. काल पासून म्हाजो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसलो, तितून पासून म्हाजो मायक केलो. सो हो अत्याचार हो कित्याक लागून करता हें आयज जो स्पिकर आसा सामको बायस जाल्लो आसा. खरेंच म्हाका हें दिसता की सांजचो वचून हांव लास्ट जेन्ना कट मोशन हांवें घातलो, हांव रावंक ना, हांव येयलो कित्याक म्हाका म्हाजो जो मायक आसता तो ऑन आसता, दुसऱ्यांचे मायक ऑन करता. सो हे जे बायस नेचर आसा हितून कळोन येता की हे आर्जीक भियेल्ले आसा म्हणून. आर्जीचे जे विशय आसा, जे विशय तांकां लागता ते तांकां तेंचेर उत्तर आसता. सो ही उतरां गुणून गुणून पयरूच अशेंच जालें. सो जेन्ना मायक ऑफ करता तेन्ना उबें रावन उलोवन म्हणून फायदो ना, कित्याक आमकां जापच मेळना. काल तुमी चतुर्थी बाजाराचेर उरले, एक्झॅक्टली कितें जावन? पळय चतुर्थी बाजार कसो आसा, चतुर्थी बाजार लास्ट मोमेंटाक हाडटा आनी तितून कितें आसता, कोण प्रिपेर्ड आसता. गेले ते फावट पासून आमच्या पासून मतदारसंघात चतुर्थी बाजाराचो एक स्टॉल घातलेलो आनी ते पासून लास्ट मोमेंटाक हाडलो. तितून कितें जाता, बायलां बिना पयलूच कळना तांकां आनी ती प्रिपेर्ड आसता की आपणाचो माल जावं हें मटेरियल हें करपाक, आनी तो जागो आसता तो एक्झॅक्ट खंयच्या लोकेशनार चड सीएस तो लोकेशन घेवपाक जाय. खंयचोय लोकेशन दुसरो घेतलो जाल्यार ताका सीएस जातलो. सो होच विशय आमी वाडटालो चतुर्थी बाजारात आनी तितून दाखयलें आसा की 13 लाख सुमार एक लॉस जाल्लें आसा. हें लॉस कित्याक जाला की सगळ्यांक गिरायक जावपाक जाय. आमचे थंय स्टॉल घातलो तेन्ना गिरायक वचून जावना, कित्याक टायमली प्रिपरेशन जायना, एक डिले प्रिपरेशन लास्ट मोमेंटाक हाडून दिता. सो अशें जावपाक जायना, तें पयलूच प्रिपरेशन जावपाक जाय.